आज आम्ही मनशाच्या कस्टमरना मिस्तेरा सोवें कुर्साची वाट मनशाच्या कस्टमरना मिस्तेरा सोवें कुर्साची वाट म्हळ्या विषयाचेर नियाळ करतेले हांव. त्या देखून तुमच्या हातांनी आसलीं फुलां आमच्या कश्टांचो मरणाचो तशेंच सर्व पिडेशिडेचो गुर्त जावन न्हू हें फूल आमच्या कुर्सा वाटे वेळार आमी मोगान घेवन समकतले हांव. मागीर कुर्सावाटेच्या निमाने मागण्या उपरांत हें फूल आमच्या कश्टांचो गुर्त जावन मिसाच्या बलिदानाक आमी हें फूल देवाच्या आल्तारलागीं समर्पण दितले हांव. त्या देखून ह्या कुर्सावाटे वेळार भक्तीन मोगान वांटो घेजे म्हूण आमी विनंती करता. प्रस्तवान. मनशान जिवितांत अणभव करचे कश्ट दूख पिडा शिडा अन्याय तिरस्कार घरान ना समाधान मनशाक कंगल करता. पिडेस्तांची जतन घेवच्या पोशाखांक दाकतेरांक स्वयंसेवकांक हो मिस्तेर निराशा हाडटा. पूण देवा थंय अखंड भावार्थ मागण्यां तिरसन आसा तर आमी फुडें चलता मात्र न्ही ते आमच्या संतोशाचे बजवण्याचे मूळ जाता. तर ह्या कुर्सा भेटा वेळार भाग्य आयल्या वाचता आमचे सर्व कश्ट पिडा शिडा जिवितांत जावचे आटावटे कुर्सा वाटेर समकोन कालवारी दोंगरार जैत सोडल्या जेजू क्रिस्ताच्या पांयांतळा समर्पण दिव्या. प्रत्येक जावन विविध पिडेन वळवळच्या आमच्या भाऊ भयणी पासून ह्या कुर्सा भेटा कुर्सा वाटे वेळा मागोंक उगडास दवरचो. म्हाका सोलो शिकय सोमिया तुवें सल्ले वाटे सोमको शिकय. पयलेंच ते सांव जेजूक मरणाचें फर्मान दितात. आमी तुका नमस्कार आनी प्राणीपाद करतां ए सोमिया जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या बगेन कुर्सार वी सोडयला सगळो संवसार. पिलात जेजू निरपराधी म्हूण जाणा आसुनी जेजूक मरणाचें फर्मान दिता. जेजू देव तरी ताच्या मनशां सायबाक लागून ताणें सोसूंक आसचें कश्ट समजून तो भियेता आनी कंगल जाता. पूण देवा थंय बावार्थ आनी धैर सांडिना सर्व देवाक समर्पण घालतो जाता. आमच्या जिवितांत आमी आमची कुटुंबदारां भाव भयणी जिणे सांगाती विविध पिडेक वा अन्यायाक संपटत हांव. आमी हांवें कित्याक सोसिजे हे म्हाका कित्याक जालें देव नांगी म्हणली सवालां उद्भवचीं सहज. पूण जर तर असल्या काळोखाच्या घडयेनी कुर्साक दिश्ट लायली तर आमकां बुजवण लाबतली. सोमिया तुजो कुरिस्त म्हाका प्रेरण जावं दी. सोमिया काकुळताम चिकर. सोमिया काकुळताम चिकर. सदैव माये मागता उपकार कसे काय म्हज्या काळसार कुर्सार मेल्ल्या जेजूचेर. दुसरेंच ते सांव जेजू कुरिस्त भोवन वेता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता हे सोमिया जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या बगेन कुर्सार वी सोडयला सगळो संवसार. जेजूच्या पवित्र स्थाना वेळार जेजू कोण कित्याक हांगा आसा कोण आतां तो आयला म्हणलें स्वस्थ ताका कळीत आसलें. देवाक अब्बा म्हूण उलो मारलो जेजू देवाचो मोगासो पूत म्हूण जाणा आसलो. आतां जेजू कायद्यां बरी खुरीस घेवन सर्वतावन तिरस्कृत जावन मुखार समकता. मारेकार पिडा अस्कतकाय प्रायेक लागून आपलेपण वा व्यक्तित्व सांचें सहज. जें कितें आमी जावं नासल्यांव आमचीं तालेंतां आमची जाणवायी आतां कोणाकच नाका. आमचें म्हणलें कितेंच ना आनी आमचें आयकूंक कोणी ना म्हूण भोगता. सोमिया म्हजें म्हणलें सर्वस्व सांडतना जिवितांत सर संगती धैरान स्विकार करन शेवटाक पावोवंक आदार दी.
सोमिया का कुलतम चिकर सोमिया का कुलतम चिकर सदु माय मक्ता उपकार कंसे काय मुझे खालसार कुर्सर में ले आओ चीजु चेर तीसरे स्ते साउं जिजु पोईले पोटें कुर्सा पंदा पड़ता आम्ही तुका नमस्कारा प्रणिपात करता हूँ ये सोमिया जिजु क्रिस्ता कित्या तुझा बगेन कुर्सा वरवीं सोडेला सगळो संसार जिजूच्या पडण्या विशीं वांजेलांत उल्लेख ना तरी संप्रदाय जेजूचें पडणें मनशां सायबाच्या तीन स्वाभावीक अस्कताये विशीं म्हणलें शिकयता अर एक मनीस आपल्या जिवितांत हो संगती अनुभव करता शारिरीक मानसीक आनी अत्मीक जेजूचें पयलें पडणें शारिरीक जावन आसा क्रुसाची जडाय लोकतांव तिरस्कार मरणाचें फर्मान चाटयेचे मार ताका शारिरीक जावन अस्कत करता कुडींत आसच्या पिडे वरवीं मनीस अस्क जाता अस्पत्रेनी आश्रमांनी आसचें पिडेस्तां दूख सोसूंक बळ नासतना म्हाका मरूंक सोडा म्हजो प्राण काडा म्हूण रडटना आमी बिरमोद पावतांव सोमिया तूं पडलोय पूण परतून उठोवन मुखार गेलोय आवय म्हज्यान आनी जायना म्हूण भोगताना मुखार सोमकोंक आदार दी सोमिया काकुळताम चिकर सोमिया काकुळताम चिकर सोवतेंच ते सांव जेजू आपले दुखेस्त मायेक पेडता आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता हांव ये सोमिया जेजू क्रिस्ता म्हगेन कुर्सार वीं सडयला सगळो संसार मोरी दुखेस्त माय जेजूच्या पाटल्यान सोमकता तुज्या उतर फर्माने म्हजे तें जाव म्हणली मोरी आज मोगाळ पुताची स्थिती पळोवंक आसायक जाल्या पूण भावार्थ सांडी नासतना तिचे अजरे मुखांत्र पुताक धैर्य आनी उमेदीन भरता मरणा मंदर आसली कितें आशेतात प्रायस जावन अस्क जाल्ली कितें आवंडेतात भंगार पयसो आस्त ना भगार मोवाळ्याचीं उतरां तांची साकरी करतना सुस्निकायी आमचें आजीरपण आनी कुटुंबसो मोग सोमिया पेल्यांच्या कश्टांक स्पंदन करन तांचे कुशेन साकरी करूंक बरें मन दी सोमिया काकुळताम चिकर सोमिया काकुळताम चिकर सदैव माये मागता उपकार कसे काय म्हज्या काळजान कुरसार मेल्या जेजूचेर पांचवें ते सांव सिरणाचो सिमांव जेजूक कुरीस होवन गुमो करता आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता हांव ये सोमिया जेजू क्रिस्ता कित्या तुज्या बगेन कुर्सा वरवीं सोडयला सगळो संसार शिपाई जेजूची अस्कत काय पळोवन एका वाटसोऱ्याक कुरीस होवन हुमक हुकूम दितात आतां जेजू पेल्याच्या कुमके वयर पेल्याच्या आदाराचेर हुंदोन रावला सिमांव स्वाकुशेन कुमो करूंक आयिल्लो न्हय बगार शिपायांच्या धमकेक लागून आमच्या समाजांत जर एकलो दुसऱ्या वयर अवलंबन जावन जियेता तर ताका गौरव ना मर्याद ना स्वंत पांयांनी उबे रावतेल्यांक मान सड हे मनशाचें हल्क चिंताप आनी आमीस घडलेलें कुडीची अस्कतकाय आमकां धर्नीक शेवटिताना आमी पेल्याक ओजें जातांव जडाय जातांव कुटुंबदारां वयर अवलंबीत जावन जियोंक लज आनी आवमर्याद भोगता जेजू हांव असहायक जाताना म्हजें बळ नित्रान जाताना पेल्यांची साकरी मानून घेवंक शिकय सोमिया काकुळताम चिकर सोमिया काकुळताम चिकर सदैव माये मागता उपकार कसे काय म्हज्या काळजान कुरसार मेल्या जेजूचेर सोमेस ते सांव वेरोनिका जेजूचें मुखामळ पुजता आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता हांव ये सोमिया जेजू क्रिस्ता
कित्या तुझ्या बगेन कुर्सावरवी सोडयलाय सगळो संसार. जेजूसो लक्षिल्यान बावडतान पाटलाव केल्ल्या स्त्रियां पैकी वेरुनका एकली. शिपायांची दमकी आसली तरी धैरान फुडें सरून जेजूक कुमो करता आनी आपूण संगता आसा म्हूण भास दिता. सभार पोटी आमची कुटुंबदारां शेजारचीं कश्टताना आमी आमचें काळीज धरून कर्ण प्रेक्षक जाल्लें आसा. थोडे पोटी पेल्याक आयिल्ले कश्ट पळयन तांकां शिराप लागला म्हूण केपडयो केल्लें आसा. सोमिया कश्टांत आसल्ल्यांक कुमो करूंक म्हाका वेरणकात आसलें काळीज दी. सोमिया काकुळत आमची कर. सोमिया काकुळत आमची कर. सदैव मये मागता उपकार कसे काय म्हज्या काळजांत कुरसार मेल्ल्या जेजूचेर. सातवें स्तेसांव जेजू दुसरे पवटी कुर्सा पोंदा पडटा. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता हे सोमिया जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या बगेन कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संसार. जेजूचें दुसरें पडणें ताचे भावनात्मक आनी मानसीक वळवळे दाखयता. म्हज्यान आनी जायना म्हणले बरी तो धरणीक शेवटता. देवान रचलेलो मनीस कित्याक इतलो क्रूर म्हूण तो चिंता तरी देव म्हज्या संगता आसा आनी मनशांक सस्नाच्या उज्यातावन राखाचें म्हणलें ताचें मिसांव जारी करूंक मुकली मेटां मोगान काडटा. कॅन्सर काळजाची पिडा एड्स म्हणली पिडा आमच्या घरांनी वा आमकां सवेंग मारतना आमी ती गूण जाता म्हूण भरवसतांव. पूण तो भरवसो आमकां निराशा हाडतना आमी कांगल जावन आमचो जीव लागाड काडचो तसली चिंतना आमकां येवंक पुरो. ह्या वेळार वास्तवीकतेतावन पयस धांवोंक वायट चिंतना उमेद दितात. सोमिया तूं पडल्यार कुरीस जायतासो संकेत म्हणून म्हज्या मनांत दृढ कर. सोमिया काकुळत आमची कर. सोमिया काकुळत आमची कर. सदैव मये मागता उपकार कसे काय म्हज्या काळजान कुरसार मेल्या जेजूचेर. कष्टान वार स्वस्ती आणि दुर्बळ काय हे मोच्या कुटुंबाचे कुरी साल्या भरवो सो खंडला बेकाळ जान भरला धैरान तू भरताय म्हण पात येवन रावला मुज कुरीस घेवन चलोन शिकय सोमिया तुवें सरले वाटेन सोमको शिकय. आठवें स्तेसांव जेजू जेरुजलाच्या स्त्रियांक भजयता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता हे सोमिया जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या बगेन कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संसार. आपुणून सुमोरणाच्या वाटेर आसा म्हूण जाणा आसुनी जेजू त्या स्त्रियांक भुजयता. तितले मात्र न्ही आपल्या पादकाची दूख पावल्ल्या सोराक सर्गींचें इनामस दिता. कित्याक मनशाक पातकांतलो बाचाव करचो इरादो ताका स्वस्थ कळीत आसलो. देखून विरार जायनासतना आपणातावन वेगळें जायनासतना तो समाधान सांबाळटा. अस्वस्थपण आमकां आमचेंच तावन वेगळें करता. आमकां अंतर्गत करता. आमचो संबंद इश्टागत कुटुंबदारां कितेंच नाका म्हूण भोगता. आमकां हें कश्ट विरार करतात. सोमिया म्हज्या दुखींत पेल्याचें दूख आनी ताचें सुवें दयाळेन जियोंक आनी सर्वांनी म्हजी बिरमोद पावीजे म्हणली चिंतना म्हजे तावन पयस कर. सोमिया काकुळत आमची कर. सोमिया काकुळत आमची कर. सदैव मये मागता उपकार कसे काय म्हज्या काळजान कुरसार मेल्ल्या जेजूचेर. णवें स्तेसांव जेजू तिसरे पवटी कुरसा पोंदा पडटा.
आम्ही तुका नमस्काराने प्रणिपात करता हूँ येशु म्या जेजू क्रिस्ता कित्याक तुज्या बगेन कुसावरवी सडयला सगळो संसार जेजूचे तिसरे पोडणे ताचे आत्मीक दगदोनी दाखयता पहिल्या दोन पोडण्याच्या की हे पोडणे बारीस उदकीन भरलेले आनी जायना म्हणली चिंतना ताका खूब दोस्तात बापान म्हाका सांडला बरी ताका भोगता ताबर पर्वताचेर हो म्हजो मोगासो पूत म्हणलो देव आतां म्हजे कोबरेर ना म्हणले बरी ताका भोगता पूण खंयी भितर काळजांत बरवशासो बावार्थाचें किर्ण सोडणो दिना आस आत्मीक दोगदोणेक दोतोरांक वा तांत्रीक विद्येक वा सर वैभवाक जावं वख दिवंक जायना आमच्या मारेकार पिडे मोदे आनी हांव मोरतांस म्हणल्या स्थितीर आसतना देव मात्र वयज जावंक साद्य सोमिया म्हज्या बावार्थाची परिक्षा जाताना म्हाका सांडी नाका सोमिया काकुळत आमची कर सोमिया काकुळत आमची कर सदैव म्हाका उपकार कसे काय म्हज्या काळजान कुरसार मेल्ल्या जेजूचेर धावेंच तेसांव जेजूक विनगो करतात आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता हे सोमिया जेजू क्रिस्ता कित्याक तुज्या बागेन कुरसावरवी सोडयला सगळो संसार जेजूक विनगो करताना ताका अपमान आनी मानभंग जालो तासो म्हणलो एक दोगलोय ताणें काडलो ताच्या गनमानाचो बेपर्वतांनी केलो आनी ताका विद्रूप केलो पिडेस्त भावा भयणीक तांच्या पिडे वरवीं तांचो मान नश्ट जाल्ले बरी भोगता तीं कितें करतात म्हणलें तीं नेणांत तांकां लुकसाण जाल्या म्हूण भोगता तरी तीं आसायक मोतींत समतोलन नातिल्लीं आमची भाव भयणी आज समाजीक नाका जाल्यांत सोमिया थोडे फावटी पिडेस्तां विशीं फोकाणां करन तांच्या दुखींक कारण जालां सोमिया म्हाका बक्षी सोमिया काकुळत आमची कर सोमिया काकुळत आमची कर सदैव म्हाजे मागता उपकार कुरसार मेल्ल्या जेजूचेर इकरावें तेसांव जेजूक कुरसार खिळायतात आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता हे सोमिया जेजू क्रिस्ता कित्याक तुज्या बगेन कुरसावरवी सोडयला सगळो संसार जडाय असो कुरीस घेवन लांब वाट सोमकल्लो जेजू कुरीस म्हणल्यार पाळण्यार न्हिदोन आपले हात आनी पांय शिपायांक खिळावंक सोडता कित्याक तो आसायक बापान म्हाका सांडला कोणना म्हणल्यार चिंतनान तो म्हज्या देवा कित्याक तुवें सांडलाय म्हाका म्हूण खळवळता पूण ताची काळीज त्या शिपायां पासोत आनी ताका अपमान केल्ल्या पासोत रडता आनी तांकां तो मोगान बक्षिता सबार वर्सां तावन मांद्रेर पडिल्ल्या पिडेस्तांक देवान सांडलां गाय म्हजेर तो कित्याक दिस्ट लायना म्हाका कित्याक हें कश्ट म्हणलें चिंतना दोस्तात देव बरो तर कित्याक हें कश्ट म्हाका एक पटी ताका आपोवंक जायना गी सोमिया म्हज्या कश्टांत बापाक उलो मारन म्हजा वाण जोडूंक शिकय सोमिया काकुळत आमची कर सोमिया काकुळत आमची कर बारावें तेसांव जेजू कुरसार प्राण करता
आमितुका नमस्करणे प्रणिपात करता हूँ येशु मियाँ जीसु क्रिस्ता कि त्या तुझा भगवान कुर्सा वरवी सोडेलाय सगळो संसार पोरण्या सोल्यांत मरण एक दुस्मान कशें पिंतरायलां मरण शाश्वत काळोखाक पयन आनी भावार्थ नातल्या वेगळ्या जाग्याक पयन तशें पिंतरायलां पूण जेजू ताच्या मरणा थंय नवो भरवसो हाडता आनी स्वंत कुशेन सगळ्या मनशा कुळा पासो तो आपलो जीव दिता कुटुंबांत आमची मोगाची आमचे आवय बापूय भुरगीं जिणे सांगाती देवाधीन जाताना दूख भोगता ददस्फोट जाता हांव म्हज्या मोगाची आमच्या हातांनी प्राण सोडताना सोम्याच्या मरणा थंय बुजवण जोडूंक प्रयत्न करया सोमया जिवनपणां आनी सासनीक जिवितां थंय म्हजो भावार्थ थीर कर सोमया काकुळत आमची कर सोमया काकुळत आमची कर सदैव माय माता उपकार कंसाय काय म्हज्या काळसान कुर्सार मेल्या जेजूचेर तेरावें स्तेसांव मोरी आपल्या पुताची निर्जीव कड स्विकार करता आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता हांव येशू म्या जेजू क्रिस्ता कित्याक तुज्या भगवान कुर्सा वरवीं सोडयला सगळो संवसार जेजूचें आत्मीक मानसीक आनी शारिरीक कश्ट हांगा सोमतात ताची मिसांव ताणें पंथाक पावयलां हांव मर्यादेसो लजेसो कुरीस मोगासो जिवितासो जैताचो संकेत जाला घरांनी जाल्लें मरण एक मिस्तेरस सई तो आमच्यान आटापूंक जायना आज आसली फाल्यां नांत पिडा गूण जावन आजाप जालेंस ना पूण सर्व कश्ट मरणांत आखेर जावन देवा थंय एक जाल्यांत म्हणलो बरो आमचो भरवसो आनी होस भरवसो मोरयेन पुताचे निर्जीव कूड घेताना भोगल्लो सोमया मरणातावन बरें लिसांव म्हाका शिकय सोमया काकुळतां शिकर काकुळतां शिकर सदैव माये मागता उपकार कसाय म्हज्या काळसान कुरसार मेल्या जेजूचेर सौदावें स्तेसांव जेजूक निकेपितात आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता हांव येशू म्या जेजू क्रिस्ता कित्याक तुज्या भगवान कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार जेजू मेलो पूण आपल्या मोगाच्या आवयचें आनी शिसांचें शोक आराम जालें जेजूची अनुपस्थिती तांकां दोसता तांच्या संगता बरसून खेळोन तांकां शिकोवन अजापां करन सर्व बरेंस करून गेल्लो जेजू तांच्या सांगता ना आखरीची मरणाची रीत तांच्या काळजाक पापशेले परी जाता तरी मनशा कुडीक गौरव दिवन जेजूची मरणाची रीत ती सोंपयतात आज मनशा कुडीक मोल उणें जालां मरणा रीत एक संप्रदाय जावन मात्र उरल्या नीज गौरव आनी मान दिवंक आमी सुकल्यांव दुखीची पेज जेवचे कडेन आज मरणाच्या घरांनी पार्टी चलतात पेल्याच्या दुखीक आमी दारूण काळजाचें जाल्यांव मरये मनशा कुडीक गौरव आनी पेल्यांच्या दुखींत वांटो घेवंक म्हाका शिकय सोमया काकुळत आमची कर सोमया काकुळत आमची कर सदैव माये माता उपकार कंसे काय म्हज्या काळजान कुरसा मेल्या जेजूचेर प्रार्थुया इब्रायांक बरयल्लें पत्र अध्याय 4 वळ 15 क्रिस्त कांय आमचे अस्कतकाये विशीं कनवळाय ना तसलो श्रेश्ठ याजक न्ही पगार आमचे बरीस सर्व संगतीनी कश्ट संकश्ट भोगल्लो तसलो सोम्या तुज्या पवित्र कस्टमरना वरवीं मनशांच्या कस्टमरनांक एक नवो अर्थ दिलोय कश्ट पिडा शिराप न्ही
बगार ते आमकां नितळ करची एक वाट म्हण तुवें आमकां समजोवन दिलें. ती सलवोनीची न्ही जैताची वाट. शिसांक बरवशाच्या उतरांनी बुजवून दिल्लो जेजू, आज तुका आनी म्हाका हांव तुज्या कश्टां दुखांत आसा म्हणू खात्री दिता. काळोखांत हांव रुजवाड, मोरणांत हांव जिवीत आसा म्हण दाखोवन दिल्लो जेजू आमकां बेसावन जावं दी. आमेन. पापा सायबाच्या इरेद्या पासत मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजे नांव पवित्र जावं, तुजे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संसारांत जावं. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित आत्म्या मोगाचे न्हू. आतां तुमचे लागीं भाऊ येतले. तुमी तुमच्या आतिहासचीं फुलां आमच्या कश्टांचो संकेत जावन देवाक समर्पण दियात. दुखानी सुख रसलोलो तोस संभाळता सदा. चंचल जायनाका, कंगाल जायनाका, असतोलो पोंतु पोर्या लागीस हांव तुझ्या. चंचल जायनाका, कंगाल जायनाका, असतलो पोंत पोर्या लागीस हांव तुझ्या. सावळे रावतरी विशेव आमकां मेळटा. जावचे सगळे आमच्या बऱ्या थंयसर आमकां कळटा. क्रिस्ता कुसा अमारुका पोटलूं दलाय सोम्या सर मारोगा फावो तुका आसन जलाय देवा, आसन जलाय देवा.